सोडल्यार सोडटा आयच्या दिसाचे सोरपुसोत तुका दोनया ते भेटयता संकोश्टांनी सोदता हांव तुका हुस्क्या कोंतीन सोदता हांव तुका खुशालपणान सोदता हांव तुका सगळे कडेन सोदता हांव तुका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. मोगाच्या बाबा भयणीनो देवान आमकां सगल्यांक रोचल्यान आनी देव आमचो ओरोंब आनी शेवट आमी देवाचेर बाबार दवरूंक गरज. आयचो सेवा धर्म हेंच करूंक आमकां उगडास करता. देवाचेर बाबार धरून देव दाखयता ती वाट आमी चलूंक आनी ह्या वरवीं आमच्या जिवितान येतल्या सगल्या आडकोडींक कोश्टांक फुडो करूंक किरीत भाशेन ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां देवाचो आदार आमी मागुया. पूण जायते फावटी ह्या संवसारांत येता आसतना देंवचाराच्या ताळणींत पडून देवाचेर आमचो बाबार दवरूंक आमी चुकल्या. आमच्या पिडा वेळार कोश्टां वेळार देवाचेर बाबार आमचो उणो जाला. असल्या आनी सोबार चुकीचें देवा आनी एकामेका लागीं बोगसुणी मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो सगल्यो उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवृतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. महिमा देवा स्वर्गीय आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिलवासता तुझ्या तोहर वैभवा पासो आमी तुका वाखाणटा. महिमा देवा स्वर्गीय आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाच्या
संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत खोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. महिमा देवा उंचोगी आनी शक्ती ताच्या इश्टाक सोसावी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगली देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्तो एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. महिमा देवा उंचोगी आनी शक्ती ताच्या इश्टांक सोसावी. प्रार्थुया. आमची खासगी इंतसावां जेजू मुखार दवरुया. मीस आमी भेटयता संपलेल्या मारिया कुतिनो हिच्या आत्मे पासत देवाच्या राज्यांत तिका स्वागत करूंक तिका सासणाचें जिवीत आमी मागुया. तशेंच तिच्या घरकाराक आनी पुताक आमी बुजवण मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जियेशी कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोर्न देवान करूंक ना, जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना. सोगलें ताणें रोचलां, तें वर्तूंचें म्हूण रोचलां. संवसारांतलीं रोचनां भलायकेन भरलोलीं. तांचे सोवे मोर्नादीक वीक मेलचें ना आनी पृथुमेर नरकाची पदवी चलोना. कित्याक प्रमाणीकपण कधीच मरोना. देवान मनशांक उमोर केलो, आपणाच्या सोयबा सारको ताका रोचलो. देवसाराचे नाटकायेन की संवसारांत मोर हाडलें, ताचे बागेली तें चाकतोलें. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवूंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवलोल्या मोदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली.
आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र मन उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें भोलेपण जिवीतभर तोगता. जोरी रात काडली दुकां गळोवन, तोरी फांत्या पारार संतोसान उल्लासता. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कोर. म्हाका पाव सर्वेस्परा, दुखांत रोडण्यांत काडटलो दीस. तुज्या दारान आतां उठ्ठा नाचता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो नीते काडी. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. भाग्यवन पावलोन कोरिंथकराक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, जशी तुमी सगळ्यान पयलीं मुनगे भावार्थान, उलोवपाच्या हुशारकायेन, जानवायन, सगळी जैती आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयलेल्या प्रिती मोगान, तशेंच ह्याय उदार काळजाच्या कामात पयली जायात. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या उदारपण तुमी बरी वळखतात. त्याच्या दुर्बळकाये वरवीं तुमी ग्रेस जावचे खातीर तो ग्रेस जावनूय तुमचे पासत दुर्बळ जालो. दुसऱ्याच्या गरजाक पावोवंक तुमी आपटो दपटोच्या अशें हांवें म्हणिना, पूण म्हणूंक सोदता तें हें, तुमकां आतां चड आसा तांतले काडून त्यांच्या गरजाक तुमी पावात, आनी एक दीस तांकां चड आसतले तांतले काडून ती तुमच्या गरजाक पावतली. अशी सगळ्यांची तीच गोत जातली. तर अशें बरयलेलें आसा, जाका चड आशा तांकां ओगळे जावंक ना, आनी जांकां थोडे आसा तांकां उणें जावंक ना. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं त्याने जिवीत फाकोयले, अमरण परजळायले. हल्लेलुया, हल्लेलुया, हल्लेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं.
Marco pormone Gesù Christace शुभ वर्तमान Moima ducha sohomia. जेजू परतून ओड्यात चढून दोरयाचे पेले तोडी वेतोच लोकांची व्हड उरपोस ताचे सोशें एकटवली आनी तो दोरयाचे दोडेर आसलो. तेन्ना जायरूस म्हणलोलो देवस्थानाच्या अधिकारांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या, ये आनी तिचेर हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचूं दी. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. पुष्कळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चेंचतालो. 12 वर्सां रोगपाट जाल्ली तुय एक बायल आसली. सोबार वैजांच्या हातांत जायतें दूख भोगूनय आनी सगलो आपलो दुडू करचुनूय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो. पूण ती अदीक पास जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताचे फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातलीं अशी ती आपणा भितर चिंतताली. आनी रोखडीच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच ओळखून जेजून लोकां वाटेन वळोन विचारलें, म्हज्या आंगोस्त्राक कोणें हात लायलो? आनी ताच्या शिसांनी म्हणलें, लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तर पळयताय आनी तरी म्हाका कोणें हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें एक काम केलें तें पळोवंक तो भोंवतणी नदर मारून रावलो. तेन्ना आपणाक घडलोलें तें ओळखून ती बायल भिवून आनी कांपून लागीं आयली आनी ताचे मुखार सोरपोटली आनी सगलें खरें तें तिणें ताका सांगलें. तेन्ना ताणें म्हणलें, दुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर तावन धाडलोले मनीस आनी ताणें म्हणलें, तुजी धूव भायर पडली. गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून तांणी म्हणलोलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाका, भावाट मात दवर. आनी ताणें पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताचो भाव सुवाव हाचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतूच जेजून बोबाळ आनी लोकांचे रोडणे आनी जायत्यो विलाप जाताल्यो त्यो देखल्यो आनी भितर वचून तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रोडटात? चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भितर गेलो. आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें, तालिता कूम, म्हणगे चेडवा तुका सांगता उठ. आनी रोखडेंच चेडूं उठलें आनी भोंवंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजाप जावन बारी तोटाकलो आनी कोणाकूच हें गमोवंक जायना जावंक जेजून झणझणीत फर्मायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबळीनू ह्या दिसांनी आमी सगळीं ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक लागून भियेल्लीं आसात आनी भिरांत येवन आमच्या जिवितान जायते फावटी आमी कितें करचें, आमचें जिवीत कशें चलोवचें तें आमी नकळो. आनी आमी जायत्या घरांनी, अदीक करून चडशा घरांनी आमी पळयलां
जेन्ना ही पिडा जाली तेन्ना आमी आकांता आमी भियेता आनी भिवन आमी हांगा थंय धांवता. पूण जेन्ना आमचे लागीं हें घडोना बरें करूंक वो आमकां बरो गूण मेळना तेन्ना शेवटाक आमी देवाशी येता. आनी तेन्ना देव आमकां आपलो हात लावन बरो करता. मोगाच्या बाबडीनू पूण भावार्थाचो मनीस अशें न्हय. आपलें सगळें कितेंय घडलें देखून जाल्यार पयलो देवाशी वेता. कित्याक तो भावार्थाचो मनीस आनी देवाचेर भावार्थ धरून आपलें जिवीत ताच्या हातान घालता तेन्ना देव असल्या मनशाक रोखडोच बरो करता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां 2 जाणांची खबर. जायरूस हो अधिकारी ताचे लागीं सगलें आसलें आनी जेन्ना ताची बरी ना ती पळोवन ती मरणाची तोडीर पावली. हें पळोवन तो वेगी वेता जेजूच्या पांयां पडटा आनी जेजूच्या पांयां पडून तो ताचे लागीं मागता, म्हजी दुयेक बरी कर, ती मरणाची तोणीर आसा, तुज्यानूच जाता. भावार्थाचो मनीस ताणें ताचो अधिकार ताणें हांगा थंय वचूंक जातालें, दोतोरांक दाखोवंक जातालीं, हॉस्पिटलांनी घालूंक जातालें, पूण ना, तो जाणा आसलो ताचे दोतोरांकून व्हडलो दोतोर जेजू आसा म्हूण. आनी जेजूचेर भावार्थ धरून तो थंय वेता. दुसरी आमकां मेळटा ती बायल. ती जायतीं वर्सां 12 वर्सांची तिका ही पिडा जाल्ली. हांगा दोतोरागेर गेली, थंय गेली, कांयच जायना. सगळे पयशे आसलेले ते देखून तिणें ओगडायले हांगा थंय दोतोरांक दिवन. आनी शेवटाक जेजूची खबर घोडी कोणें ताका सांगलेली आनी तेन्ना ती वेता जेजूच्या फाटल्यान. आनी वेता आसतना ती म्हणटा आपुणें ताका आंगोस्त्राकूच हात लायल्यार बरो, म्हाका गूण मेळटली, हांव बरी जातली. आनी जेजूच्या आंगोस्त्राक ती हात लायता आनी बरी जाता. हो आनीक एक भाशेन आमकां भावार्थाची नदर आसूंक उलोवंक शकता. मोगाच्या बाबडीनू हे दोगूय मनशांक आमी पळयल्यार हो जायरूस आपूण पयलोच देवाचेर भावार्थ धरून तो धांवता. पूण ही बायल आपल्या लागीं घडोना तेन्ना, कांयच उपाय ना तेन्ना, आनी आमी जायते फावटी हॉस्पिटलांनी दोतोर आमकां सांगता लास्ट चान्स, ओन्ली गॉड, ओन्ली मिरेकल कॅन सेव. असल्या वेळार देवाशी येतात ते भाशेन ही बायल कांयच आपल्या लागीं घडोना जायना तें पळोवन देवाची येतात. होय भावार्थ. म्हणजे आमकां देवान रोचल्यांत आमी देवाशी वचपाक आनी आमी देवाशी वचूंक गरजेचें. कित्याक तो आमचो रोचणार. हाचे पयल्या वाचपान जायनबाईच्या पुस्तकांत आमकां उगडास केला. देवान सगळें रोचलां. देवान मनशाक रोचला, आपल्या सारक्याचो रोचला. आनी ह्या देवाशी, ह्या रोचणाराशी दर दिसाक आमी वचूंक जाय. न्हय आमकां पिडा आसता तेन्ना, न्हय आमी आमचेर कोश्ट त्रास येता तेन्ना, पूण दर दिसाक ह्या देवाक आमी मान दिवंक जाय, ह्या देवाक आमी भोसूंक जाय. आनी जेन्ना दर दिसाक आमी ह्या देवाक भोसता, मान दिता, तेन्ना आमच्या जिवितान हें भावार्थाचें देणें, हें भावार्थाची बी उत्पन्न जाता, किल्लून वाडटा. कित्याक दर दिसाक हो दीस देवाच्या आदारान आमी सुरू करता, ताचेर भावार्थ धरून आमी सुरू करता, तेन्ना आमी भियेना कसलोय वावर करूंक. तेन्ना आमी देवाक जाय ते भाशेन ताच्या पावलांनी चलता. आनी हें आयच्या पयल्या वाचपांत जाणवायच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. देव आमकां राखता, आमकां सांबाळटा, पूण देंवचार आमकां ताळणेत घालता. ह्या देवाचो आशिल्लो पयस काडूंक आमकां एके भाशेन शकता. आनी हाका लागून ह्या देंवचाराक लागून मरण भितर सरता. देवान मरण रचूंक नासलें. देंवचाराच्या नाटकायेन ह्या संवसारांत मरण भितर सरलें. आनी हाका लागून जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां परत ही देवाची वचपाची वाट आमकां दाखयता. आनी देवाची वचपाची वाट आमकां आमी जाणो जातल्यो जाल्यार
भावार्थ आमकां गरजेचो. हो जायरूस आनी ही बायल जेजूचो पाटलाव करताली, देवाचे वाटेन चलताली. देवाचे वाटेन चलताली देखून ती पिडेंतली बरी जाली. आनी हो जायरूस जेन्ना हो भावार्थ आसलेलो तेन्ना देखून पासियन्स घेवन जेजूचो पाटलाव करता. कितलो उगोत म्हूण हे बायले लागीं गजाली कोत्ता आसलेलो जेजू दुसऱ्या शिसा लागीं गजाली कोत्तालो. तो म्हणटा म्हजी धूव मरणाची तोंडणीर पावल्या, तरी आसतना पासियन्स घेवन रावता, पेशन्स. भावार्थाचो मनीस पासियन्सान देवा लागीं मागता. ताणें वचूंक जातालें, जेजू येवंक खबरूच करिना म्हजी, हांव गेल्यार बरो ना, पूण तो वेता जेजूच्या फाटल्यान. आनी जेजू आनी ताका खबर मेळटा तिगे आपली धूव सोंपली म्हूण. तरी आसतना ताचे शीश सांगतात, ह्या अधिकाऱ्याचे शीश सांगतात जेजूक त्रास दिवं नाका. तेन्ना जेजू म्हणटा भावार्थ दवर, जो भावार्थ तुका आसलो ह्या भावार्थान वाड, ग्रो इन युअर फेथ. आनी जेन्ना जितली भावार्थान आमी वाडटा, पासियेंसान देवाशी आमी मागीत रावता, तेन्ना देव आमकां मेळटा. जेजू ताच्या चेडवाक बरो करता, जिवीत दिता. मोगाच्या भावडीनू, जेजू इतलो उदार आमकां आपल्या लागीं मागतल्यांक आमकां तो फावो करता. थोडे फावटी आमी मागून आसतना देखून फावो करता. जेन्ना जेजू जर आमचे थंय इतलो उदार जाला जाल्यार आमी दुसऱ्या सोबे उदार जावंक आयचे दुसरें वाचप आमकां उगडास करता. भाग्यून पावलू कोरिंतकारांक बरोवन आमकां सांगता, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. तो आपुणूच दुर्बळ जालो आमकां ग्रेस करूंक. आनी तो म्हणटा जाका चड आसा ताका उणें जावंक ना, आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. जेन्ना आमी दिता तेन्ना देव आमचें सगळें उणेंपण दाखयना. आनी जेन्ना आमी अदीक दुसऱ्यांक नासतना देखून दिता तेन्ना आमी जेजू भाशेन उदार जाता. मोगाच्या भावडीनू, जेजू कुर्सार मरून आपल्या उदारपणांतल्यान, आपल्या आपल्या रोगतांतल्यान आमकां ताणें हें आपलें उदारपण दाखयलां. आपलें जिवीत आमचे पासत ताणें दिलें. असलें उदारपण आसूंक आयचो सेवाधर्म, आयचें दुसरें वाचप आमकां उगडास करता. मोगाच्या भावडीनू, आयच्या दिसाक हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेता आसतना कसलो संदेश जेजू आमकां दिवंक सोदता काय. पयले सुवातेर आमी देवा लागीं मागीत रावंक जाय. देव आमकां जाय तो वेळ आमकां आमचे ताईं दिता. आमी जेन्ना जितली देवाक लागीं सोदता, मागून लागीं सोदता, तेन्ना पासियेंसान आमी मागता तेन्ना देव आमकां फावो करता. लेट अस प्रे फॉर दीस क्वॉलिटी ऑफ पेशन्स. पासियन्स आमकां मागुया. कितलोय वेळ जावं, कितलींय वर्सां जावं, पूण आमी मागीत रावंक जाय. जेजू जरूर आमचें मागणें आयकतलो आनी आमकां फावो ते वेळार फावो ती गरज आमकां तो दितलो. दुसरे सुवातेर आमी मागता तेन्ना आमकां भावार्थ गरजेचो. आमी देवा लागीं मागता, दाणेंच आमकां रोसल्यान तोच आमकां राखता, तोच आमकां सांबाळटा आनी तोच आमकां गरज तें दितलो. म्हणजे आमचो भावार्थ जर गोट आसा जाल्यार देव रोखडोच आमकां फावो करतलो. ते जायरूसाक ताची धूव ताणें फावो केली. ते अस्तोरेक तिणें भलायकी फावो केली. भावार्थाची मनशां सदांच उणें कांय जावचें ना, कित्याक देव आमकां सदांच पावता, आमकां राखता, सांबाळटा. आनी तिसरे सुवातेर आमकां मेळटा तो भावार्थ आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आनी हें आमी कशे भाशेन करतले जावं आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या कोरण्यांतल्यान. आमी जूंय वेता, आमी जूंय कोचेरीन वावर करता, खंय आमी वावर करता, थंय दुसऱ्याय धर्माचो लोक आसता, तेन्ना आमी असल्या मनशांक जेजूची बरी खबर आमी दिवंक जाय. असलें उदारपण आसूंक जेजू आयज आमकां उलो करता. आनी अदीक करून आमच्या गरजेवंत गरीब भाव भयण आसाय, समाजांत भायरलेल्या मनशां ताईं आमी उदार जावंक आयज तो जेजू आमकां उगडास करता. मोगाच्या भावडीनू, ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना ह्यो 3 वस्तू आमच्या जिवितान करूंक आमी वावरुया. पयले सुवातेर
पासिन्स घेवन देवा लागीं मागीत रावया. दुसरे सुवातेर मागता तेन्ना देवाचेर आमचो बावार्थ गोड करुया. 2 दीस आमी सुरू करता तेन्ना ताचेंच नांव घेवन आमी सुरू करुया. तोच आमकां राखता सांबाळटा हें आमी ओळखून घेवया. आनी तिसरे सुवातेर आमी जेन्ना भावार्थान मागता तो आमकां दिता तेन्ना हेंच देणें दुसऱ्यांक दिवंक आमच्या जिविता वरवीं आमी गोवायसावंक ह्या मिसांत दर एकल्याक बळ आनी आदार आमी मागुया. सगळीं उबी रावया. देवाच्या उतराचो संदेश आमी घेतला आनी भावार्थाची मनशां आमी कशीं ह्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना होच भावार्थ दुसऱ्यांक आमी परगटूंक आनी तो जिवंक त्याच भावार्थाची उचारणी सगळीं बरोबर करुया. सोत मानता देवाक सर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो. आंकवार मरयतान जन्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कोश सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कॅथॉलिक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठार पातकाची बोगसणी कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी गोरसो जेजू मुखार आमी दवरुया. आमचो जबाब जातलो. बापा, तुजेर आमचो भावार्थ मोगान आमचे मागणे आयकून घे. म्हणल्यार आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचेर खोल भावार्थ दवरून आपले पोरशेक बरवंशाचे आनी मोगाचे गोवाय जावं तांकां बापाची कृपा मागुया. जबाब. बापा, तुजेर आमचो भावार्थ मोगान आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक तांकां देवाचो उजवाड मागुया. जबाब. बापा, तुजेर आमचो भावार्थ मोगान आमचे मागणे आयकून घे. जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हूण आमी तीर विस्वास दवरून एकामेकांताय मोगाच्यो कुण्ण करून जेजूक दोर गोडये मेळूंक बरवंशान रावूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जबाब. बापा, तुजेर आमचो भावार्थ मोगान आमचे मागणे आयकून घे. पिडेंत आसलोल्यांक इलाज दिवंक आनी कश्टोत्तल्यांक मजत करूंक सोबार आमची भाव भयणी ह्या दिसांनी वावरतात तर तांच्या प्रयत्नांचेर भरपूर देवाचो आशिर्वाद पडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब. बापा, तुजेर आमचो भावार्थ मोगान आमचे मागणे आयकून घे. जिविताच्या कश्ट आनी पिडे वेळार जेजू आमचो बरवंसो म्हूण वळखून ताचेर तीर भावार्थ दवरूंक आमकां आनी पिडेंत कश्टोतल्या पासत पवित्र आत्म्याची घोटाय आनी बुजवण मागुया. जबाब. बापा, तुजेर आमचो भावार्थ मोगान आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, भावार्थान आमी मागणी केल्यांत दोन हे केल्ले मागण्यांक तूं कान दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोचे मागणे
मोच्या हुल्याक जाप दी देवा पळय कितलो हांव धोल दिलो पळय कितलो हांव धोल दिलो विस्वाशी हांव चाकोर तुजो तुजेर सायबा पातयेवन रावता जीव राख म्हजो म्हाका निवार जीव राख म्हजो म्हाका निवार म्हज्या बावडीनूय आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेश्वर मांडून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमच्या भक्तीची सेवा हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची खालसा उबारुया आमी दी सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वोय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोल नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गींची. देखून आतां सगल्या देवतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvesportu, sorgani संसार बोलया, तुझ्या वैभवान, उसर्गे तुका जोय जोय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय, उसर्गे, उसर्गे, उसर्गे तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्च नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत
आनी समेस्त मनशां पासून तीं वारोवतलीं. हें मोशा उगडासाक खोरात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुझ्या हेळ्यांक आमी ओतरेखता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची नुदी करून मारिया आमची भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी मुखार हाजीर जालेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई संगाती, तिच्या पोती भाग्यवन सुसे, भाग्यवन दोन भुतां, भाग्यवन तुजे वाज आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्त्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. दर दिसाक देवाचेर भावार्थ आमचो वाडोवंक पासेंस घेवन ह्या देवा लागीं आमी मागणी करूंक आनी ह्या वरवीं दुसऱ्या ताई जेजू भाशेन आमी उदार जावंक ताणेंच शिकयलेली मागणी ह्या वेळार आमी म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवो, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमे जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस काल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कोर
आमची काकुतकोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकुतकोर आमची काकुतकोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या ते म्हजे भितर तेराशे येवचें म्हाका म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी बावार्थान सोत मानता की जेजू हुंड्या सोऱ्याच्या रुपांत खोरेपणियाचेर जाता म्हूण. ह्या वेळार ह्या जेजूक आमच्यांनी घेवंक जायना पूण तोच बावार्थ आमकां सांगता की जेजू आमचे सवे आसा आमच्यांत जियेता. जेन्ना आमी ताका उलो मारता तो लागींच येता लागींच आसा आमचेशी तो आसा. आनीक एक पाठ ह्याच भावनांनी आमी ताका उलो मारुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं एपोरी सद्दां तुका मोगान एकवटूं सासणाक तोखता तसलो फळ आमी काडूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवाक दिनवास देवाक कारगा जेजू संगी आमकां विशो
देवाक दिनवास देवाक कारगा जेजू संगी आमकां विजय जेजूचो परमोळ आमी सगळे कडेन शिपडत वेता जेजूचो धूप आमी नवें जिवीत दिवंक लासता जेजूचो परमोळ आमी सगळे कडेन शिपडत वेता जेजूचो धूप आमी नवें जिवीत दिवंक लासता देवाक दिनवास देवाक कारगा जेजू संगी आमकां विजय देवाक दिनवास देवाक कारगा जेजू संगी आमकां विजय